7 ऑगस्ट 2026 जेन्ना हांवें डेंग्यू केसीचो इश्यू घेतलो तेन्ना मडगांवचो डिफेक्टर आमदार टर्न पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर जागो जालो. मडगांवचो आवाज कंपेल्ड हिम टू विजीट मारगांव पुलीस स्टेशन कॉम्प्लेक्स जे साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट आणि कुशावती डिस्ट्रिक्टाचे हेडक्वॉर्टर्सूय जावन आसा. येस्टरडे ऑन थर्सडे 13th of August 2026 and experience द पथेटिक कंडिशन थंय ताचें कितें जालां तें. आता मारगांव पुलीस स्टेशन आणि क्वार्टर्स हॅज बीन क्रेविंग अटेन्शन फॉर द लॉंगेस्ट टायम आणि ह्या सगळ्यांक खबर आसा. पूण ना ह्या आमदाराक ना ह्या सरकाराक ताचें कांयच पडून गेल्लें ना इतली वर्सां जाली. एनीवेज आय होप बेटर सेन्स विल प्रिवेल आणि हांव सरकारा कडेन इतलेंच मागता की जे ते नाका आशिल्ले एक्सपेंडिचर ते मडगांवान करपाक सोदता ते मागीर मडगांव म्युनिसिपल गार्डनाचें कॉन्क्रिटायझेशन आसूं नाजाल्यार हायड्रॉलिक पार्किंग जे हाडपाक सोदता ओल्ड फिश मार्केटान आसूं जे हांवें पयलींच सांगलां इट इज गोइंग टू बी अनदर व्हायट एलिफंट म्हणून. नाजाल्यार जे फूड कोर्ट ते हाडपाक सोदतात ओल्ड बस स्टँडाचेर आसूं ताची एक्चुअली गरजूच ना ते तांच्यांनी सायडीन दवरचे आनी हे पुलीस स्टेशनाची बिल्डींग परत जी बांदपाची आसा आनी क्वॉर्टर्स बांदपाचे आसा ते मातशें काम प्रायोरिटायज करचें आनी बांदतना विथ अल्ट्रा मॉडर्न फॅसिलिटीज आनी एम्युनिटीज बांदचें आनी तें काम बेगीनच्या बेगीन चालू करचें. Like, subscribe and get notified.